पवित्र कुर्साचे कुरेन यार आमकां आमच्या देवाक आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. आमचे मागणे आमी सुरू करूया. मारये आमच्या मायेक एक उलो करून सगळी बरोबर म्हणुया. नमान मरे कुरपेन बोलले सोमी देव तुझे ताय आसा. ओस्तऱ्या भितर तूं सदव आनी सदव फॉल तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. हे 5 पयले सोनवार सिस्टर लुसिया वरवीं सायबीण मायचे विनंतीन केलोले. पोंतेवेद्रा स्पेन ह्या शारांत 1925 वर्सा हे सोबीत देवासांव आमकां आपयता. फारीकपण भेटोवंक सायबीण मायच्या निस्कोलोन खालसाक. फारीकपण करूंक कितें करचें तें ह्यो आसात. पयलें, मिसांत वांटो घे आनी पवित्र साक्रामेंत शेव. दुसरें, पातकाचें प्राशीत कर. कुमसार जा पयल्या सोनवाराच्या दिसा वो 8 दीस आदीं वो उपरांत. तिसरें, तेरसाचें मागणें कर 5 कोंड. चवथें, 15 मिनटां तेरसाच्या मिस्तेराचेर नियाळ कर. सायबीण मायन मागला ह्यो 4य वस्तू तिच्या निस्कोलोन काळजाक आड केल्ल्या पातकाक फारीकपण दिवपाच्या मनान करच्यो. सायबीण माय भासायता की जो कोण हें देवोसांव भावार्थान पाळटा ताका शांती, राखण आनी साल्वोसांव मेळटले. ह्या पयल्या 5 सोनवार पालूंक आमी न्हयच फकत आमचो मोग सायबीण माय ताय दाखयता, पूण अदीक करून पातकाक लागून जाल्ल्या घायांक पेखोवणी मेळूंक. आमी विस्व फातिमा अपोस्टोलेटीचे वांगडी तुमकां तेरसाच्या एका मिस्तेराचेर 15 मिनटांचो फारीकपणाचो नियाळ करूंक आनी ते उपरांत तेरसाच्या मागण्यांत वांटो घेवंक आमंत्रण करता. पास्काच्या ह्या पवित्र समयार आमी बेल्या शारांत नदर घालता, जे जावन आसा देवीक नम्रतायेचें पाळणें. सोबद मनीस जावचे आदीं दुर्बल आनी ल्हानवीक जिविताक निवडलेल्या देवाची आमी स्तुती करता. पवित्र वस्तू आनी रिती सवे आमी केल्ल्या अन्याया पासत बोगसणे मागच्याक आमी ही इंतेसांवां आनी मागणी मारयेच्या उपकारा पासत भेटयता, जी जावन आसा देवाच्या मोगाची जिवी इमाज. पयलो नियाळ. देवाचें उतर. लुकाचे शुभ वर्तमानांतले 2:7. आनी तिणें आपल्या मालगड्या पुताक जल्म दिलो आनी ताका खाणावळीन सुवात नासली देखून तिणें ताका फालयांनी गुटलावन कावंडेन दवरलो. नियाळुया. त्या पवित्र रातीची शांती. जनावरांचे हुस्कारार उबेन बोल्लोलो तो शांत गोठो. कोदिलेचो मोंड उजवाड. गोरवांचे सुक्या तोंडार पोलजोळटा बालका जेजूच्या रोडण्यांत आंकवार मारया दिमी मारून
ताची स्तुती कोत्ता. तुझे शीतोल थोंडायेन देवाचें हे पवित्र विस्मीत ओळखूंक आनी मांडून घेता. जे पोरी आश्चर्यांत बोल्लोलीं काळजां घेवन गोरवां राखणे ह्या गोट्या सोशी येतात. त्या पोरी आंज बोडव्यांनी गायल्ले सोबीत स्तोत्र, देवाक व्हडवीक मोहिमा, पयशिल्ल्या शेतां बाटांतान होलू आयकूंक येता. हे शीतोल खिणेंत देव आपणाक वैभवान वो गिरेस्तकायेन न्हय, बोगोर ल्हानवीक खालतीकाय दाखोवन कोत्ता. जो बालोक आख्खे सृश्टीक रचनेन बोत्ता, ह्या वेळार आपले आवयच्या गोपान विसव घेता. आख्खी रचना उगीच आसा. ताचे वयर दर एक नदर ताची वाखाणणी कोत्ता. मारयेचेर पडलोली दर एक नदर आमकां उगडास कोत्ता की देवाची मोहिमा मनशाच्या सादेपणांतल्यान जगजगता. ओगेपणान थोडो वेळ नियाळुया. आवे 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 मारिया, आवे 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 मारिया. दुसरो नियाळ. शेगून नम्रताय आनी काळजाचें निर्मळपण ह्या मिस्तेरांत आमी मारयेचे नम्रतायेचे शेगूण आनी काळजाच्या निर्मळपणाचेर नियाळ कोत्ता. गर्व करिनासतना एका ल्हानशा आरश्यांत मारयेन सर्गीच्या सोम्याक स्विकार केलो. सुरक्षेंत न्हय, बोगोर पूर्णपणान देवाची खुशी पालूंक तिची उर्बा. तिचे निर्मळ आनी शांतीन भरलोलें काळीज मनीस जाल्ल्या सोबदाचो पयलो आलाशिरो जाता. मारयेचे निर्मळकाये वरवीं गरीब सासणींत लिपलोले देवीक आसण्यान पडोवंक तिका फावो जाता. तिचे खालतेपण आनी नम्रताये वरवीं खुद्द देवाची नदर ह्या संवसाराचेर पडटा. ती आमकां शिकयता की बोलान वो मनशाचे मान्यताये वरवीं न्हय, बोगोर शांतपणान देवाक शरणा येवंक पवित्रताय फावो जाता. ह्या भितरल्या उजवाडाचो वांटो आमच्या आत्म्याक हाड म्हूण तिचे लागीं मागुया, कारण तिचे भाशेन आमी ल्हान आनी खालत्या घडण्यांनी देवाक पळोवंक. सादे हलक्या वस्तूंनी पवित्रतायेन मान दिवंक आनी आमचें सादेपण स्तुती आनी मोगा वरवीं आमी ताची सोबीताय दुसऱ्या सवें फांकोवंक पावूं. ओगेपणान थोडो वेळ नियाळुया. आवे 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 मारिया, आवे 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 मारिया. ध्यान करूंक
सोबद मनीस जाता. बालका जेजूचो जल्म म्हळ्यार मोवाळायेन नेटोयलोली देवीक नम्रताय. सोबद मनीस जालो राजवाड्यांत न्हय, बोगोर एका गोट्यांत. तो जाका स्वर्गाचो आसरो केन्नाच पावो नजो. तो आतां आपल्या आवयच्या गोपांत आसा. दर एक बारीक स्नान देवाच्या हातांत ओंपची सोबीतकाय उचारता. शिवासणाच्या जाग्यार एक गोठो, न्हिदपाचे खाटी जाग्यार सुकें तोंड आनी फालयो, संगीताचे बदलेक ओगेपण. मारिया आनी जुजे ह्या विजमितांच्या गुटाचो नियाळ करता. तांकां कळटा की देवाची मोहिमा सादेपण आनी नम्रताये वरवीं अदीक परजळटा. पवित्र कुटुंबाचे पयले साक्षीदार गोवली आसलोले म्हूण हो संयोग न्हय, गरीब आनी सादे लोक जांची काळजां विजमिताक उक्तीं आसात. हे पवित्र रातींत स्वर्ग आनी संवसार पूर्ण एकमतीन मेळटात. आंज बोडवे बालका जेजूक नमस्कार करतात. सगळीं रचना देवाक वाखाणटा. मारयेची नदर सगल्यांचीं काळजां स्तुतींत आनी आराधन्यांत एकवटायतात. तिचे वरवीं अदृश्य देव आमकां दिश्टी पडटा. कित्याक तिचें निर्मळ काळीज चकचकीत आरशा परी ताजो परजळीत उजवाड प्रतिबिंबीत करता. प्रकाश भरीत आवय आनी देवीक पुताची इमाज. ही इमाज आजून पर्यान जायत्या ओतम्यांक नियाळ करूंक आपयत आसा. बालका जेजूच्या जल्माची दर एक पवित्र इमाज आमकां ह्या खिणाचो उगडास करता. त्यो आमचे दिनवासनेक आनी मोगाक जाग हाडटा. त्यो स्पर्श टँजिबल जाल्ले देवीक घडणे म्हणजे त्या पयल्या प्रकाशनेच्या खिणाची याद जेन्ना देवाचें मुखामळ संवसारांत दिश्टी पडटा. जे परी आमी नियाळटाव ते परी ह्या गुटाच्या आनी सगळ्या पवित्रतायेच्या राखण्या सांत जुजेचेर नदर घालता. ह्या म्हयन्यांत सांत जुजेचें फेस्त आमकां ह्या शेगुणाचो उगडास करता. शांत श्रिश्ताय, निश्ठा, बापायचो मोग. आतां आमी नियाळटाव जेन्ना फातिमा गांवांत संवसाराचेर बेसांव घालतना मारये आनी बालका जेजू बराबर सांत जुजेचें प्रतिकरण जाल्लें एकचाराचें, कुटुंबाचें आनी देवीक शांतीचें दर्शन. मार्साचे 25 तारखेर पापसायब जुआंव पावलो II हांचे उद्देशी मारयेच्या कोतावीन काळजाक केल्ल्या आख्ख्या संवसाराचें समर्पणाचो आनी उगडास करता. बेल्या शाराचें आनीक एक विजमीत जेन्ना आवयच्या विणवणे वरवीं मनशाकुळाक वेंगेंत घेवंक स्वर्ग उलो घालता. बालका जेजूच्या जल्माचो नियाळ करतना ह्या विजमितांकूच न्हय, बोगोर बोगसणे फारीकपण करूंक पर्यान आमचीं काळजां वळवळटा. न्हय फकत दुखांत, बोगोर मोगान पर्यान गोवळ्यांक पळोवंक फावो जाल्ली दिश्ट दर एका काळजाक फावो म्हूण आमी आशेवन रावता. मारये वरवीं देवाची मोहिमा परजळू जी जावन आसा मोवाळायेन आनी बोरवाशान ताणें विंचलोली इमाज. ओगेपणान थोडो वेळ नियाळुया. आवे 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 मारिया.
मारिया. मारियेचे शेगूण. नम्रताय आणि काळजाचे निर्मळपण. मारियेचे कालतेपण आणि काळजाचे निर्मळपण आवयपणाचे खाशा सैम घडून हाडटा. तिच्या कालतेपणाक लागून देव तिचे वरवीं जल्माक येता. तिच्या निर्मळपणा पासत तिच्या कुसव्यांत तो सुरक्षीत आसा. ती कसलोच मान ओ मनशाच्या मान्यतायेची आशा दवरिना. बगोर हेरांनी देवाक ओळखून घेवचो आनी ताचो मोग करचो म्हूण तिची आशा. ताची देख आमकां शिकयता. ती खरो भोवमान सेवेत साकरेचें आसा आनी निर्मळपण म्हटल्यार संवसारा विणे जिवंक न्हय, बगोर संवसारा वरवीं देवाक पळयवप. तिच्या साद्या जिविता वरवीं साद्यो सरळ वस्तू पवित्र जातात. तिचे शांत ओगेपणा वरवीं शब्दाचो ताळो आयकूंक येता. तिचे शेगूण नियाळप म्हटल्यार सोंसणीकायेन, मोवालायेन आनी भोक्तीपणान गुपीत वाडलोले पवित्रतायेची वळख घेवप. देवाची खुशी करपाचे उर्बेन जेन्ना आमी तिच्या जिविताक मान दिता तेन्ना आमी ह्या भितरल्या आत्मीक उजवाडाक मान दिता. ज्या काळजान अशें उचारलें, जावं म्हजे सवे तुज्या उतरां पोरमोणें. ओगेपणान थोडो वेळ नियाळुया. आवे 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 मारिया. आवे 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 मारिया. मारियेचे शेगूण, नम्रताय आनी निर्मळकायेची देख आमच्या सदांच्या जिवितांत वेव्हारांत घालूंक आपोवणें. मारियेची नम्रताय आनी निर्मळकाय आमच्या जिवितांत वेव्हारांत घालच्याक देवाचें आसणें उपेक्षा न्हय, त्या सुवातांनी मेळटा म्हूण आमी ओळखून घेवंक जाय. आमच्या गोराब्यांनी सुरवात करुया. शांती, दिनवासनी आनी सादेपणाची वाड जावंक वावरुया. दोयालायेची आनी सेवेची दर एक कोरणी आमच्यान एकबेल्या शार जावन ह्या शेगुणाचो विरोध करतल्या कोरण्या विशीं आमची काळजां राखुया. गोर्व जें देवाचे येवजणे विरुद्ध वेता आनी इतेसांवांची ओ निर्मळकाय जी देवाच्या बेसांवाचेर आडकोळ हाडटा, गोर्व मनशाच्या मान्यतायेची आशा दवरता, नम्रताय शांतीन सेवा करता. ओ निर्मळकाय सुरवातीपणान आपणाकूच सोदता, बगोर निर्मळपण देवाक सोदता. जेन्ना ह्यो ताळण्यो वो वायट सैम आमचे भितर मेळटा तेन्ना तांचे पासत फारीकपण करून येता. म्हणजे मोगाच्यो गुपीत कोरण्यो, ओगीच पातकांचें बोगसणें आनी भोक्तीपण मागणें करून येता. ह्या आत्मीक शोकतेची शिकवण घेवंक निर्मळकायेच्या राखण्या सांत जुजेची सुचोवणी घेवुया. मारिये आनी बाळका जेजूची राखण केल्ल्या परी आमच्या काळजांची राखण करुया. तेन्ना आमचें जिवीत त्या शांत नातालांचे राती परी शांतीक
आनी उजवाडाक साक्षी दिवंक पावतली. ओगेपणान थोडो वेळ नियाळुया. आवे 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 मारिया, आवे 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 मारिया. शेवटाचे मागणे. मारिये, सोरवंडाराचे खालते आवय, सादेपणान आमी देवाक पळोवंक आनी आमच्या नितोल निर्मोल कालसा उदेशी ताची सेवा करूंक आमकां शिकय. सांजुसे बरोबर जें कितें आमचे सोबे आनी आमचे मोदें पवित्र ताचो आमी सांबाळ करूंक पावूं. जेजूक दर दिसा जल्मांत हाडून आमची कालसा जिवे गोटे जावंक म्हूण आमचे पासत विनंती कर. आवे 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 मारिया, आवे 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 मारिया. हे मागणे पयल्या सोनवाराचे ध्यान सगळीं सांगता म्हणुया. ओ मारयेच्या निश्कलोन कालसा, मागण्यान आनी प्राचितान आयज आमी तुजे मुखार आयल्या. आमी तुका भेटयता वो आमचो तेर्स खुमसार, जेजूची पवित्र कूड जी आमी शेवता आनी आमच्या ध्यान एक मोगाची कुणा कशी बुजवून दिवंक तुज्या पवित्र कालसाक मोगाचे माये आमी मागता. पातकाची नवसरणी जावंक आनी संवसारान शांती वसूंक आमी मागता. कुरपा सोडून हाडूंक सगळीं पातकां आनी समर्पण आमचें जिवीत तुज्या मनाक आनी देवाचे व्हडते मोहिमेक भोव पवित्र आंकवारी तुज्या देवोत्सवा खातीर आनी आमचेर ओतयल्ल्या कुरपे पासत आमी तुजे उपकार आठयता. तुवें दाखयल्ले वाटेर आमी सदांच चलूंक आनी तुज्या पवित्र कालसाच्या पुता जेजू सोशी वचपाची वाट दुसऱ्यांक दाखोवंक आमकां पुर्ती कर. मारयेच्या भोव स्वादीक कालसा आमचें साल्वसांव जावं. आमेन. आवय आनी राणी मारयेक जोन एकल्याचें दिसपटे अर्पण सगळीं सांगता म्हणुया. निश्कलोन माये, हांव आन्ना मारिया दिसा उण्या भावार्थ्याची पातकीन म्हज्यो बावतिस्माच्यो बासावण्यो तुज्या हातांतल्यान नवसरता आनी तिरायता. हांव सासणाक देवसाराक ताच्या दोबाच्यांक आनी ताच्या कामाक फाट करता आनी मनशा सैम घेतलोल्या जानवायेक जेजू क्रिस्ताक संपूर्णायेन म्हजी भेट करता. जिवीत भर ताच्या फाटल्यान म्हजो कुरीस व्हरूंक आनी आदल्या परस अदीक ताका विस्वाशी रावूंक सर्गीच्या दरबारा मुखार हांव तुका म्हजी आवय आनी राणी म्हूण विंचून काडटा. तुजो चाकोन कशी म्हजी कूड आनी आत्मो म्हजे लागीं आसा तितलें आनी म्हज्या बऱ्या कोरण्याचें आदलें आतांचें आनी फुडलें मोल लेगून तुजें स्वाधीन करता. देवाचे व्हडते मोहिमे खातीर कांयच आडाय नासतना म्हजे विशीं आनी म्हजे लागीं आसा आनी ना ताचे विशीं तुका जाय तशें करूंक तुका पुराय आनी सगळो अधिकार दिता.
आता आणि सासनाक आमेन. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन.